ह्यो ज्यो बियो येता ताच्या मागीर असो आगळ पिळून घेवपाचो, बरें घट्ट पिळपाचें. आनी ह्यो ज्यो बियो येता त्यो मागीर तुमी सुकोवं शकता. आनी सुकोवन हे जी गिरण आसता थंय जर दळून हाडल्यो तुमी जाल्यार तेजें भिण्णेल तयार जाता, जें सामकें पौश्टीक. तें आमी चपात्याक किंवा जेवणान बाकीच्या हेका सुद्दां भाजयेक बिजयेक वापरूं शकता. आनी हो जो आगळ मेळ्ळा आतां तेजो तुमी सरबत करूंक शकता किंवा तळटा आसतना सोलकडयेक वापरूं शकता. तसोच हो जो आगळ आसता तो परत एक 3 ते 4 फावटी ह्या सुकलेल्या सोलांक लावचो पडटा, ताकी ही सोलां बरीं तांबडी गुच्च जावची म्हणून. सुकलीं की परत तांकां बरीं अशीं आगळान काडपाचें. एक 2 ते 3 वेळा बरो आगळ लावपाचो, जो तुमी पिळून काडलेलो आसता तोच, आनी परत सुकोवपाचें.